Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I'm Prajwal Desai and these are the headlines. Fuel prices up for third consecutive day, 100 in all state capitals. Goans will be paying 103.33 rupees a litre for petrol and 99.44 rupees a litre for diesel. On the heels of murder in Anjuna, two sisters killed at their Ponda residence. Pipe broken at Dargar. Thousands of gallons of water wasted. Highway contractor blamed. Now the news in detail. Marking the third consecutive day of fuel price hikes, locals will be paying 103.33 rupees a litre for petrol and 99.44 rupees a litre for diesel. Petrol prices are now comfortably over the 100 rupees mark. Diesel has breached the 100 rupees mark for the first time today in many states. Petrol is above 100 rupees in all state capitals. Fuel rates have breached the upper limit of their price range for the first time today across the country. In Delhi and Mumbai, petrol rates are currently 105.49 rupees and 111.43 rupees respectively, while diesel stands at 94.22 rupees and 102.15 rupees respectively. Diesel has breached the 100 rupee mark for the first time today in many states. The variance in prices is due to incidence of local taxes. State-owned fuel retailers have shed their modest price change policy and have opted to shift a larger incidence of cost to consumers. Since India is a net importer of crude oil, petrol and diesel prices shift in accordance with international prices. International bench Brent crude is currently trading at a hiked rate of USD 84.61 per barrel for the first time in 7 years, which has caused the unprecedented rise in prices. Irshad Sheikh for Goa 365 from Panjim. Goa is being hit by a spat of murders and unexplained unnatural deaths in the last couple of months, and the explanations by the men in khaki have been not really accepted by large sections of the society. Now, Goans were shocked after a double murder was reported at Ponda. Two sisters were killed in their residence on Saturday. The lack of fear of the law is now in serious doubts and after repeated murders. Yesterday, a parking contractor at Anjuna killed by tourists or parking issues, and now the double murder at Ponda. Two sisters, 68-year-old Jivan Kamath, an unmarried retired nurse, and her 76-year-old sister Mangala Kamath were residing on first floor at Kamath residence in Ponda. They were allegedly murdered with a sharp weapon. Police said the incident was reported at around 10 a.m. on Saturday. The forensic team as well as the dog squad was pressed into service. Murder incident went unnoticed even as the son and daughter-in-law of the deceased Mangala Kamath resides on the second floor of the same building. Neighbors said that the two pet dogs were barking out loud at the time of incident, but locals ignored it. Ponda police is investigating the matter. वयल्या फ्लॅटार रावता पळय सकाळी उल्या केल्या पर्यंत ताप घेवन ताणी बिकॉज तो सद दुधाच्यो बाटल्यो घेवन त्यो भायर सरलेलो दूद हाडपाक म्हणून ढवळे येता ढवळेच्यान तो दूद हाडून परतो जेन्ना आयलो 10-10:30 परती ताप घेवन जाली मागीर ताणें आपल्या बायलेक विचारलें ती ताप दिना थंय ती भितर वचत जाल्यार किचना कडेन दार बंद आशिल्लें आनी ताका रक्त दिश्टी पडलें भायल्यान तें भिलें ते भितर करून आपल्या बोवाक सांगपाक अशें अशें आपल्याक पळोवन तूं मातशें पळय ते जेन्ना ताणें पळयलें थंय ते पळय जाल्यार तें भयानक कृत्य आशिल्लें जें की सादें मनशान अशें करपाचो ना अशें कृत्य तें कोणें करून गेलो मागीर ताणें म्हाका फोन केलो आनी हांव जेन्ना ढवळेच्यान जेन्ना फोंड्या येवन पळयत जाल्यार तें मागीर हें आशिल्लें भयानक की म्हणजे तें पळोवपाचें न्ही तें क्रूर. तुमची कोण भयण तुमची त्यो म्हजी दोनी भयणी. नांव कितें भयणीचें? एक व्हडले भयणीचें नांव मंगला कामत आनी धाकटे भयणीचें नांव जिवन कामत. तें लास्ट 40 वर्सां तें जीएमसी वॉर्ड सिस्टर म्हण आशिल्लें ते रिटायर ताका रिटायर हे जाणट्याचो असो फोन करून कोण वचपी कित्याक कित्याक आमी ल्हानपणापासून सगळे एकूच कडेन आसा न्ही सगळें वेवस्थीत चलता कोणाचें वायट बरें तशें कांय ना दोगांय ते एक धाकटें अनमेरीड तें व्हडलें हय ती कितलीं वर्सां जालीं 15-20 वर्सां एकूच कडेन आसा जाणटेपण एकामेकाक दोगांय साथ मेळटा न्ही आनी कोण तिका ती लग्न जावना ही काय म्हणजे एक चलो आनी ती
घरात कोण तरी आसून दोगांय एकच कडेन रावता आनी खंय वेगळी म्हूण रावतली. Krishna Naik for Goa 365 from Ponda. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The breaking of water pipelines by the roads contractors employed to build the national highways has been happening quite often. Now, another incident has arisen at Dhargal where thousands of gallons of water were wasted, allegedly due to the negligence of the contractor, putting the PWD already under pressure under the spotlight once again. The work of National Highway is currently going on. During the work, the water pipeline from the Chandel water treatment plant burst, creating a huge fountain. This incident has resulted in officials passing the buck and people suffering. The PWD has directly accused the MVR contractor for breaking this pipeline. A Dhargal punch lashed out at the engineer and also the contractors. चालूच आसा एमआर कंपनी जी आसा एकदम थर्ड क्लास कंपनी हांगा कस्टमर काम पद्दतीन चालू आसा. दुसरें म्हणल्यार तो खंयचे दुनियेन आसा तें कळना. गोवा गव्हर्मेंटाक तो गाडीची किंमत दिना, मिनिस्टरांक दिना, सीएमाकूय दिना. ते आपणाक जाय तशें करतात. कित्याक जर हें जें काम चल्लां हें हायवेच्या देखरेखी खालीच चलपाक जाय. हायवे करतात थंय ते आमचे इंजिनियर नासतात, तांकां सायडीर घेयना ते. दुसरें वॉटर सप्लाय आमची उदकाची टाकी आसा ते जे आमची डिपार्टमेंटां आसा तांकां बरोबर घेवन तेंच्यांनी काम करता थंय तेंचो सुपरवायझर आसपाक जाय की बाबा हांगा ही पायपलायन आसा. कांय वेळाचेर पायपलायनी सकयल आसा, रस्त्याचे सकयल आसा, पूण ही पायपलायन वयर दिसता. आतां जेसीबी वयता ताका दिसता बाबा ती पायपलायनी वयल्यान आपूण वयता म्हणून, जाल्यार ते येदे व्हडले मशीन हाडून ती वयर पायप दिसता ते पायप पडलेले आसा तेंचे. कोणाकूच ते विस्वासान घेयना, आपणाक जाय ते कशें. म्हणजे तांकां इतलो कन्फर्म आसा ते की आमी कितेंय केलें जाल्यार गोवा गव्हर्मेंट आमचें कांयच करूंक शकना. इतल्या परिस्थिती ह्या एक मानसिकतेन हें काम चालू आहा तेंचें. जे रस्ते पडल्यात सगळ्याक तेंच्यांनी स्पीड ब्रेकर खंय आपटोन कोणी आमी कोणाकूय चॅलेंज करता. एमआर कंपनीचो कोणूय इंजिनियर बसलो आमचे गाडये 60चे स्पिडीन तांकां व्हरता. तेंच्यांनी रस्ते केल्ले रस्त्याचेर 60 स्पिडीन आमी तांकां व्हरता. तेंच्यांनी फक्त सीट बेल्ट लायन आसतना ते गाडयेर बसचे, बिंदास बसचे. मागीर तेंच्यांनी सांगचे कशें हे रोड आसा तो. आनी जे आमचे इंजिनियर आहा NH17 इंजिनियर आसा तुमकां मातशी सुद्दां जर तुमकां जबाबदारी आसा की हायवेचेर देखरेखीची जाल्यार केन्ना तरी सायटी घेया आनी पळयात हो रस्तो कसो केल्लो आहा तेंच्यांनी. Ironically, the Deputy Chief Minister and Perne MLA, Manohar Babu Asgaonkar, had gone to inspect the water tank at Dhargal. PWD officials were also present there. The media brought up the issue of water pipeline burst before Babu and also grilled officials. Babu claimed to know about the incident and said that it would be sorted out. But he looked very circumspect. Listen and decide. सकाळी न्ही तुम्ही येवच्या एक 10 मिनटां पयलीं न्ही या हायवेचेर बरे पायप फुटले आनी भरपूर 20 मिनटां पाणी वेस्ट जालें. ताचेर कोण लक्ष WRDचे पाईप ते आमचे पाईप तांचे कितें काम करता पण तांकां खबर नासता ते पायप बीन आसा म्हणून. पायप बीन आसा म्हणून खबर ना तांकां. प्रत्येक जण डिपार्टमेंट येता आनी आपले वयर वता. आमचे मागीर पण 20 मिनटां पायप फुटान 20-25 मिनटां तुमी कशे ओगी रावल्यात तर पाणी वचपाक दिल्यात. पाणी खूप वेस्ट चालतं. पाणी इतले वेस्ट तुमी करतात. पेडणे तालुक्यात सध्या पाणी ना. केले मरे बंद केले मरे इतना पळयतालो. पानी अभी ये कब कर रहा है, काम कब हो रहा स्टार्ट है सर, काम चालू है। है, कब कंप्लीट कर रहा है? कंप्लीट एक 2 में हो जाएगा सर, एक हफ्ता ये 1 वीक में कंप्लीट हो जाएगा। 1 वीक में कंप्लीट। तो नेक्स्ट वीक में उसका उद्घाटन टाइम बताओ करेंगे सर। उसको लाइन भी इधर डाल के आया सर, 1 घंटे के अंदर होता है। Sandeep Kamulkar for Goa 365 from Dhargal. It seems like that the local businesses across the board are being undercut by vendors from other states. Local fishermen at Vasco's market have come up to voice their struggle, saying that these vendors sit by the roadside and end up capturing buyers who come to buy fish. They complain of losing out to these vendors. The women who sell their fresh catch in the markets have accused authorities of not living up to their promise of clearing these outstate vendors. The women have said that they would not shift into the new fish market promised by Mormugao municipality until action was taken against street vendors.
These women have had to pay rent for space to sell fish in the market, but are suffering in the name of outstate vendors who have set up shop without any permission or rent payment on the roadsides. कालू सारखी चांगली आमकां सगल्यांक आपूण काडटा आनी त्या उपरांत आपूण तुमकां बाजारात हात घालता. आतां तेणें आजून देखून कोणाक काडलो ना आजून देखून पोत्ते आनी लोकसभेत जाला. आतां लोकसभेत जाल्यार ती सोत्री गायले कोण माटवाव गायले नुस्तें हिंगपाचें जाल्यार त्या माटवान नुस्तें हिंगपाचें पूण बाजारान नुस्तें हिंगपाचें. आनी आतां उडचो तिंगू वोस बाजार बांदला जाल्यार तिंगू बाजार गिरायक येतोलें हुंय घेतोलें जाल्यार केसय तोंडान आमकां तुमी तिंगोच म्हणटाय. सगळी कोणा राज्याचें नुस्तें हिंग म्हणटाय तुमी आनी आमकां बाजारान वच म्हणटाय. भुरगीं बाळांक घेवन तीं बाजारान मोर म्हणटाय. आं लोक 500 रुपया नुस्तें घेता 200 रुपया 300 रुपया करून बुडकुल्यान तांद घालता आनी त्या वरान भुरग्यांक घालताय. तो गरीब लोक गाया बाजाराक आनी गिरेस्त ताचो हिंगा शेप घालून आहा. आनी कितें करपा आमी आमगे हें सॉल्व जालें बगर आमी कॅशेच दिवपाना आनी कॅशेच येवपाचेंय ना. हेणी काडली बगर. आतां हें तर उतर दिल्लें हें उतर पाडचे सुवातेर तुमी तर आयज वतान गेले जाल्यार फुटबॉल ग्रावंडा कडल्यान जफील पाल्या घरा कडल्यान तुमी पळयतले आयज कितले जाण थंय रस्त्याचेर बसून नुस्तें विकता पळय ते वाड्याची जे पळय आमची हें मुन्सिपालिटी एरिया तुमी दोतोर कोस्ताचे हॉस्पिटल पळय हा थंयसर साण पळयात ते न्यू वाडे ते बायना आनी हांगासर थंयसर पळय चलना पळय ते सगळें करून कसलो फायदो ना उतर दिल्लें पळय तें. जरी तर हे MLA जावन हे लॉ एनफोर्सिंग ऑथॉरिटी आहा डेप्युटी कलेक्टर PI हांच्या उजरान तर उतर दिवन हें उतर तांच्यांनी पाडूंक जायना जाल्यार हे कसलो सरकार चलता तें आमी नको. हो सरकार दिसता पळोवपाक काडकान चलता म्हणून. आमी पळयता गेल्या 5 वर्सांनी सगळे पळय उडक्यो मारून गेल्या पळय ते रातचे गेल्या आनी हो बोबाड जाला आयज की हांगासर रातारात हो बाजार मोडटले म्हणून आनी मोडून हाचें फावंडेशन करतले म्हणल्यार हे सगळे चोरयां करपाक येपार. उतर दिता ताका पाडप ना सगळीं फटींगपणां नाडबुदी आनी जे पळय आमी सिन्सियरली हांगासर काम करता हांकां आमी सगळें कोऑपरेशन दिल्लें आहा. हें कोऑपरेशन दिवनूय ह्या उतराक ते पाडो दिना. Hiro Mahale for Goa 365 from Vasco. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. All 40 kiosks mentioned in the order would get permission. The issues would be solved within 8 days. This was the promise given by the Chief Minister. Now, 15 days have passed and there is not a single word from the Chief Minister. Kiosks owners alleged threatening to hold protest. They want the local MLA to raise their issue in the assembly on Monday. Kiosk owner Dominic Pereira said that kiosk owners were fighting for place since the 12th of July. After meeting Kurka Punches on the 30th, they then met the Chief Minister. He had promised to give permission to all 40 gardas. The PWD has already made a plan and also got it approved. Now, 15 days have passed. Kiosk owners have now threatened to hold a protest at the MLA's residence. And if their issue is not placed before the House, they will continue their protests in Bambali and Panaji, they have warned. Listen. आम्ही काल मिटींग घेतली आम्ही सगळे गाडेकारांनी हिंगाच मिटींग घेतली आणि आम्ही कितें डिसिजन घेतला ते हांव तुमकां डिसिजन सांगता. आनी सेकंड थिंग म्हणल्यार 30 तारीख आमी CMाक मेवलेले वचून दोगूय आमदार आसले आनी आमचे रिप्रेझेंटेशन आनी तुमचो कुरकाचे पंच आसले. सो आमी 30 तारीख जेन्ना CMाक मेवले CMान आमकां सांगलेलें की विदीन 8 डेज आमचो इशू सॉर्ट आउट करतले म्हणून. आयज 12-15 दीस जाले आमकां कांय खबर ना. फकत थिंगा सायटीर आमचो चीफ सेक्रेटरी PWD चीफ आनी ऑफिशियल्स येयलेले आनी CMान सांगलेलें बाबा तेंकां ते आमच्या मुखारूच सांगलेलें CMान की जेंकां ऑर्डरी आहा ते 40 जाणांक दिवपाचे. आतां CS येवन थिंगा सगल्यांक एकच हितून घातल्या आनी 76 गाड्यांचो प्रपोजल घातला. प्लॅन हांवें PWDन पळयला. आतां फायनल स्टेजीर प्लॅन हा अप्रूव करपाक आतां इतले दीस कोणूच आमकां कम्युनिकेशन आमी MLAकूय मेवले MLA म्हणटा चीफ सेक्रेटरी मेवना CM मेवना. तर आमी आतां आमकां दिसता खूब दीस आमी रावले आनी आमचे पेशंट मातशे काबार जावंक येतात. लोकांक आतां दिवाळी येवपाची दिवाळेकूय आमकां दिसना.
तो आमचे आता डिसिजन घेतला सगळे गाडेकारांनी की आमचे एज्युटेशन जे आसा पीसफूल एज्युटेशन मंडेसान आमी चालू करतले आनी आमी स्टार्ट करतले मंडे सकाळी 9:30 सगळे गाडेकार येवन आमी हिंगा बसतले आनी हे एज्युटेशन आमी कंटिन्यू दवरतले जेन्ना पासून आमकां गव्हर्मेंटाचो आन्सर बाबा दिता काय दिना आमकां आनी दिना जाल्यार कित्याक दिना आमी तुमचे गोंयकार भाव न्हू आमी तुमकां हें करना आमी टॅक्स पेयर न्हू तो जरी तर आमकां सांगलां प्लॅन पास केलो एवरीथींग इज डन इन द आमचे PWD प्लॅन रेडी केलो PWD सांगता ते प्रमाणे 7 दिसांनी तेणी तो 76 न्यू यांचो प्लॅनूय रेडी करून दवरला फकत अप्रुवलाक रावला तर आमचे डिसिजन हा गाडेकारांचे की मंडेसान वी विल स्टार्ट दीस पीसफूल एज्युटेशन असेंब्ली हा मंडेसान सो आमी मंडे ताका सांगतले बाबा तूं हो आनी असेंब्लीन आमचो हो टॉपीक काड आमी तुका निवडून हाडला असेंब्लीन उलोवपाक तो आमच्या बिहाफार तूं उलोवपाचो आमचो रायट ताका सांगपाचो तो वी विल स्टार्ट द एज्युटेशन फ्रॉम हियर मागीर ट्यूजडे मे बी बांबोळे ट्यूजडेचे आमी अजून डिसायड करूंक ना मागीर मे बी परमिशन घेवन आझाद मैदानार हो एज्युटेशन आमी काबार चालूच दवरतले आमी म्हणजे एज्युटेशन आता तुम्ही करता म्हणटा कितले दीस पासून तुम्ही हे करतले कितले दीस मेळसर तुमकां आन्सर मेळसर कित्याक आमी आतां जुलय 12 तारीख सान कमी आसा आयज पयच्या 4थो म्हयनो चालू आहा आनी आमकां फकत प्लॅन आनी PWD हिंगा स्टक जालेले आहा अजून MLA प्लॅन आनी PWD आतां CMन सांगले 8 दिसांनी दिता जाल्यार द हेड ऑफ द स्टेट सेज दॅट दिता मागीर अजून कांय जायना म्हणजे इट इज शॉकिंग न्हू. These kiosk owners were doing business opposite the Goa Medical College. The kiosks were demolished as they were creating a hazard outside the hospital. But they were promised that they would be given new place after the collector demolished the gadas after GMC filed an objection. The matter then reached the Chief Minister. The kiosk owners have now said that the number of kiosks have reached 76. तालाटी कडेन सांगलेले की 40 आसले ते 76 जाले कित्याक ते सायडीक बांबोळेचो रोड आहा न्हू ते काडटा थिंगसरले प्लस कोण टेम्पला कडेन ती बसतालीं ती तेंकांय काडून सगळ्यांक एकेच कडेन घातल्या सो टोटल काम येता 76 थिंगा समजलो तूं 40 प्लस 18 प्लस 16 प्लस आनीक 5 जाण मदें आसले म्हणटालो तालाटी सो दीस इज डन हांवें तालाटीक सांगले CMन 40 सांगले आनी आतां तुमी 76 ना CS सांगला हो रिपोर्ट दी आनी हे रिपोर्टार करपाचें म्हणून सो आमकां प्रॉब्लम ना 76 न्हू 85 पासून थिंगा घातल्यार आमकां कांयच प्रॉब्लम ना आमच्या गोंयकारांकूच ते भायल्यांक काय आमचे गोंयकारूच जगतले तेजेर आनी आमकां आमच्या गोंयकारांक भायर वचपाक गरज पडची ना थोडे जाण आपणाचे फॅमिली हिंगा चलयतले सो वी आर हॅपी पूण 76 आहा या 106 आहा तुमी कितेंय करा पूण आमकां दिया तूं वी वील डू आवर बिझनेस. William Rodrigues for Goa 365 from Bamboli. And now for the weather. As monsoons ease over the state, Goa is expected to see mostly dry weather until the 19th. This will be interspersed with light to moderate rainfall at a few places on 15th and 16th of October. Maximum and minimum temperatures are likely to hover around 33 degrees Celsius and 25 degrees Celsius respectively. There are chances of light haze and fog in the early morning hours until the 19th of October at isolated areas. There are no weather warnings issued for the state until the 19th. There is, however, warning for high seas and other coasts beyond 75 kilometers from the coast of squally weather, with wind speeds reaching 40 to 50 kilometers per hour, gusting to 60 kilometers per hour, prevalent over the southeast Arabian Sea. Fishermen are advised to not venture out to these areas. Bureau Report, Goa 365. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook Goa 365 TV and don't forget to subscribe to our YouTube channel Goa 365 TV or download our app which is available on both Android and iPhone to watch all the latest news and updates on your mobile. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.